सरकारान एक अधिसूचना जारी केल्ली आसा 20 मे पासून 20 जून पर्यंत ते कॅब एग्रिगेटर जे भायले जे आसा खाजगी कॉर्पोरेटाचे तांकां ते भितर गोंयांत एंट्री दिवपाक सोदता आनी ती एंट्री दिवपाक सोदता आनी ती गायडलायन्स जी आसा पळय ती आमकां खूब घातक आसा म्हणून ताका लागून आमकां हेजेर ऑब्जेक्शन रेज करपा खातीर सरकाराक की हें आमकां कोता पडना आमचें तेजे पळय जे कितें रुल्स रेग्युलेशन कितें ते आमकां मान्य ना म्हणून सांगपाक लागून तेणी ते करचें न्ही अशी आमची एक हें आसा सरकारा कडेन मागणी आसा. आतां कॅब एग्रिकल्चर गोंयांक लागू करपा खातीर गोंय जें आसा पळय तितकें हायली डेवलप ना टुरिजम सरकार कितें करता कन्सिडर करता 100% जे गोंय आहा तेतूंतले 20% जे गोंय आहा न्ही तें टुरिजमान हें आसा एकदम गाजलेलें आहा तें खंयच्यान फोर्ट आग्वादा सावन हरमल पर्यंत कोस्टल बेल्ट आनी पणजी राजधानी हे शिवाय बाकीचे जे पळय 80% जे गोंय आसा पळय सावर्डे म्हण सांगें म्हण वाळपय म्हण अशी जे पळय एरिया सगळ्यो आसा त्यो सगळ्यो लोकल एरिया हांकां टुरिजमाचो कांयच फायदो नासता. आमच्या फोंड्याक सुद्दां आमकां कांयच फायदो ना. गोवा मायल्सांनी जो पळय आसा न्ही तो आमकां खुबसो बरोचसो झटको दिल्लो आहा आनी तो कसो म्हणशी आमकां आतां आमी टॅक्सी ज्यो पळय चलयता गोंयांत त्यो गॅजेटेड पळय जो रेट आमकां दिल्लो आसा गॅजेटेड रेट त्या रेटाचेर आमी गाडी चलयतात तो रेट एप्लाय करून आनी कस्टमर ते आमकां दितात आनी आमी पद्दतीन चलयतात. पण गोवा मायल्साचो जो रेट आसा पळय तो रेट आमचे पेक्षा जवळ जवळ 25% कमी आहा आनी ताका लागून खबर आशिल्लो गोवा मायल्स प्रिफर करता. आमचे कडेन रेट विचारता आनी गोवा मायल्स फोना वयल्यान त्यो आपयता आनी ते घेवन चल्ले आनी ताका लागून कितें जाता आमचे आनी तेंचे मागीर खंय ठिकाणी कांय ठिकाणी आमची झगडी जातात. मागीर आमची ते मागीर हें आतां FIR जाता मागीर आमची अनेक कटकटी सगळ्यो समस्या वाडत वयता. ताका लागून आमची सरकारा कडेन अशें आसा की आमी भारत सरकार म्हणटकीर सगळे कडेन युनिफॉर्म सिवील कोड लागू करूं जाय म्हणून युनिफॉर्म सिवील कोड जर लागू करूं जाय जाल्यार आमचे टॅक्सी भितरूय बी युनिफॉर्म सिवील रेट दवरात न्ही तुमी तेंचो कमी आनी आमचो चड असो कित्याक आत्ताचें रायट नांव जें एप बेस्ड टॅक्सी म्हणटा ती कोता येना. आमची गोंयची सुद्दां कांय मिनिस्टरांची सुद्दां हें आसा भुमिका की आमी एप चालू करची म्हणून पूण एप चालू करपाक धंदो तसो आसूं जाय न्ही. धंदो तसो ना जाल्यार एप घेवन कितें उपयोग. आमी हांगसरल्यान खंय तरी सोडपा वयतले सांग्यार बीन आनी सांग्यार आमकां कांयच पडना आमी थंय दीसभर हातून घालून न्हिदप हें काय कितें अशी परिस्थिती प्रश्न निर्माण जाता. ताका लागून सरकारान एप बेस्ड टॅक्सीक लागून आमकां आग्रह करचो न्ही आनी आमी पळय स्वताचे आतां आसा इतके वर्सां पासून गॅजेट रेटाचेर आमची ज्यो टॅक्सी आमी चलयत येयल्ली आसा ते गॅजेट रेटाचेरच आमी जे पळय चलयतात त्या पद्दतीन आमकां चलोवपाक दिवचें आनी सरकारान आमकां पेचान हाडची न्ही ही आमची सरकारा कडेन मागणी आसा. खंयच्या परिस्थितीन तेणी आमकां हितून धुकलून आमकां उडोवचें न्ही कित्याक आमी नाल्यार आमी पळय तें कितें आसा आमचो जो धंदो तो कितें चलता पळय आमचो धंदो तो ते आमचे डिस्ट्रॉय करून उडयतले डॅमेज सुद्दां न्ही डिस्ट्रॉय करून उडयतले म्हणजे नेस्ताबूत करतले. आमची जे कितें पोटपणाची कितें वेवस्था चलता पळय ती ना जातली. तेन्ना सरकारा कडेन आमची कळकळीची विनंती आसा की तेणी हेजेर पूर्णपणे विचार करचो पूर्णपणे गोवा सर्वे करचो की खऱ्या अर्थानच बाबा एप गोंयांक जाय आनी जाय जाल्यार सगळ्या विभागाची सर्वे करची 100% गोंयची 80% जे गोंय आसा न्ही तें मागयल्लेलें आसा म्हणजे ताका आमचे लोकल पिपलांक टॅक्सीची गरज लागना. 20% जे पळय ट्युरिस्टांनी गजबल्लें आसा पळय तांकांच टॅक्सीची गरज लागता आनी ती बीन कितें ते आतां थंयसर गोवा मायल्स व्हरता नाल्यार ते रेंट कार व्हरता आनी तेजी गरज करता आनी नाल्यार ते सिडन गाडयो भायल्यान स्वता गाडी घेवन येता आनी त्या गाडयांचेर तेंची वेवस्था स्वता ते करून घेतात. म्हणजे चडशी टॅक्सीची पण ते फ्रिक्वेन्सी ती सामकी मायनस जाल्ली आसा. तेन्ना खंयच्या परिस्थितीन हांव सरकाराक परत एकदां निवेदन करता हे आमचे ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आनी CM वा प्रमोद सावंत तेणी हेजेर सामको खोल विचार करचो की आमचेर हे कॅब एग्रिगेटर भायले तरी ओला उबेर सद्या तरी आमकां गोंयांत हाडून तेंचे पासून आमकां दुखणें तयार करचें न्ही. ऑलरेडी तेणी गोवा मायल्साचें आमकां दुखणें केल्लेंच आसा